माझे नाव सायचा रमनाथ शेट्टीवे हांव शारदा स्कुलान शिकता। हांगाचो म्हाजो एक्सपिरियन्स खूब बरो आसलो। सरान आमकां फूल हांगाचो चॅनल स्टुडियो दाखयलो। हांगा लोक कशें काम करता, लोकांचे कशे इंटरव्यूज घेता ते शिकयले। सरान आमच्या भुरग्यांची तो इंटरव्यू घेवन शिकयले आमकां कशें करता, कशी न्यूज कलेक्ट करता, कशी न्यूज प्रेजेंट करता। सरान आमकां एडिटींग सुद्दां शिकयली। म्हाजो एक्सपिरियन्स आनी खूब बरो आसलो। सरान आपलो एक्सपिरियन्स सांगलो। सरान एडवर्टायजिंगाच्या बद्दल खूब कितें सांगलें। माझे नाव उर्वी उदय जरमी। हांव शारदा इंग्लीश हायस्कूल हांगा थंय शिकता आनी हांगा हांव न्यूज कशें करता मागीर एडिटींग कशें करता तें हांव पळोवपाक गेल्लेलें। म्हाजो एक्सपिरियन्स हांगा खूब बरो आसलेलो। आमकां शिकयलें की न्यूज कशें करप, एडिटींग कशें करप, मागीर इंटरव्यू कशें घेता लोकांची, मागीर फोटो कशें काडटा, मागीर ते रायटींग बीन कशें करता, मागीर ते अशें आमकां खूब कितें कितें शिकयलेलें आनी म्हाका खूब बरें दिसलें। हांव ऋषी, हांव मार्शल स्कुलान शिकता। आमी हांगा न्यूज कशें करता ते सगळे पळोवपाक गेल्ले। आमी एडिटींग कशें करता मागीर सगळें शिकयलें सरान। म्हजें नांव अंकिता अरुण नायक। आमी आयज शारदा स्कुलांतल्यान हांगा फिल्ड विजिटाक येयल्लीं आसा। हांव सराक खूब थँक्यू म्हणूं सोदतां की तेणें आमकां सगळें शिकयल्लें, कशें एडिटींग वर्क जाता, इंटरव्यू कसो घेता, प्लस हांगासरली कशी कारबार चल्लेली आसा। सो खरेंच सराचें थँक्यू आनी आमकां एक्सपिरियन्स दिल्ल्या बद्दल हांव टिचरीचें थँक्यू मागता की आमकां फिल्ड विजिटाक हाडला म्हणून। I'm Saptarsha Gavas. I'm here at In Goa News Channel. Today we have come for the field visit as a part of our syllabus retail NSKF. So every year we conduct a field visit for our student as a part of our syllabus. So आयज हांगा येयलें इन गोवा चॅनल भुरग्यांक नॉलेज दिवपा खातीर येयल्लें। भुरग्यांक हांगासल्यान चॅनला कडल्यान खूब कितें शिकलें। सरान खूब कितें नॉलेज तेंच्या वांगडा शेअर केली आनी आपलो एक्सपिरियन्स सांगलो। भुरग्यांकूय खूब टॅक्निकल कितें टर्म्स कळनासले ते शिकोवन दिले तांकां आनी तांकां कळोवन दिलें, नॉलेज दिली, प्रॅक्टिकल नॉलेज दिली। हेज्या खातीर हांव सरांचे खूब आभार मानतां आनी तेणी आपल्या बिजी शेड्युलांतल्यान आमकां इतको टायम एवेलेबल करून दिलो ते खातीर सरांचे खूब थँक्यू। माझे नाव श्रद्धा फडती गावकर। आय एम NSKF ITS इंस्ट्रक्टर इन शारदा इंग्लीश हायस्कूल मार्सेला। आमी हांगा आयज NSKF फिल्ड विजीट घेवन येयल्ली विथ माय रिटेल इंस्ट्रक्टर इन गोवा न्यूज चॅनल अकॅडमी 24/7। हांव हांगा फर्स्ट टायम येयलां। जशें सराक फोन केलो तशें तेंच्यांनी आमकां रोखडेच अपॉयंटमेंट दिलें, आमकां यो म्हणून सांगलें, ना म्हणूंक ना। सो तेज्या खातीर सराक खूब खूब थँक्यू। आनी हें सगळें पळोवपाक एक्चुली आमकां सुद्दां केन्ना कोण व्हरंक ना आनी सरांनी हें सगळें आमकां भितर व्हरून एक्चुली कशें कितें जाता तें दाखयलें। सो तेज्या खातीर सराक खूब खूब थँक्यू। आनी एक्चुली भुरग्यां खातीर हें व्हेरी इम्पॉर्टंट एज अ फिल्ड ट्रीप, एज अ प्रॅक्टिकल वर्क हें भुरग्यां खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसता। सो तें करपाक लागून आमी इतकी मेहनत घेता। सो हेज्या खातीर NSKF आनी NSKFान अशे खुबशे सब्जेक्ट्स आसा जे आमी फिल्ड ट्रीप अरेंज करता तेंच्या खातीर, फिल्ड ट्रीप व्हरता, डिफरंट प्लेसीस व्हरता। तशें आमी आयज हांगा 2-3 कडेन व्हेल्ले आसा फिल्ड ट्रीप आनी फुडें बी आतां आफ्टरनून सेशन आमचें आसतलें। सो तेंय बी आमकां कंडक्ट करपाक जाय। सो ह्या खातीर सरान आमकां आयज हांगा येवपाक दिलें तेज्या खातीर सरा खातीर खूब थँक्यू।